कातोलीक धर्मांतावन तांकां तांच्या धर्माक मुनीस हाडिचे शीप स्टिलिंग म्हणटा आमी ते करच्या खातीर तांणी कातोलिका विरोधात चलोवचें वा प्रोटेस्टंटाचेर आड उलोवचें ह्या पंगडाच्यांनी. आनी देखून असं तांच्या सभेंत तांच्या मागण्याच्या जमातींनी तांणी उलोवचेंच कातोलिकाचेर आड वा मेनलायन चर्च म्हणटा आमी वा अधिकृत क्रिस्तांव पंगडांचेर तांणी आड उलोवचें अशें उलयना जाल्यार तांकां शड्य मेळनात. एक मेनलायन चर्च म्हळ्यार कोणाचो बावतिस्म अधिकृत आसा, कोणाचो बावतिस्म आमची पवित्र सभा मानून घेता, तशें जाल्यार आमी मेनलायन चर्चस म्हणटा. तांचे मदें आमी सगळे क्रिस्तांव आनी मुखेली आनी जाणां आसलेले शिकले जाणांक कित्याक म्हळ्यार आमी सांगात आयिल्ले वरवीं आनी सांगात आमी एकामेकां संवाद केल्ले वरवीं आनी एकामेकां चड समजण घेतले वरवीं आमी सगळ्या अक्रिस्ती संवसाराक आमी साक्षी जावंक जाता. थोडे कडेन पवित्र सभा आसात तांचोच तो पवित्र स्नान दितात, तांच्याच रितीर थोडे फावटी बाप पूत पळयतात म्हणजे नांव काडिनासतना तांचोच पवित्र स्नान दितात. तसो जाल्यार पवित्र स्नान अधिकृत म्हूण सांगूंक जायना. समट आनी सावाला मोगाचेनो समर्थ आणि सवालां कार्यक्रमाक तुमकां समेस्तां की स्वागत. आदले फावटी आमी अंतरधर्मी संवाद विशयांत एक कार्यक्रम आसा केल्ले, तुमच्या मुखार प्रस्तुत केल्ले. आज तसल्यांत आनी एक कार्यक्रम आमी तुमच्या मुखार दवरता आनी हें जावन आसा क्रिस्तांव एकवटाचो आयोग हाच्या मुखांतर जावचें काम. अंतरधर्मी म्हणटा आसतना वेगवेगळ्या धर्मा मदें कितें सांगात हाडचें तलें आसा त्या विशयांत वावर करचो. वो क्रिस्तांव एकवट आयोगाचें काम म्हणटा आसतना क्रिस्तांव सबार पंगडांनी आसात अशें म्हणचें हांवें आयकलां आनी वाचलां. लागीं लागीं 50,000 पंगडांच्या सडीत पंगड आसात. जेजू क्रिस्तान एक पवित्र सभा स्थापलेली आनी उपरांत वेगवेगळ्या कारणांक लागून पवित्र सभा वांटे फांटे केल्ली आनी आज 50,000 अशें आसता आसतना हे सकड पंगडा सांगाता मेळोवंक कश्ट, पूण तांच्या सांगाता मेळोवन आमी कातोलीक पवित्र सभेन कितें वावर करी येता म्हणल्या विशयांत चिंतूंक आनी तशेंच वावर करूंक कार्यगत करूंक कामां क्रिस्तांव एकवट आयोग आसा. राष्ट्र मट्टार आसा, राज्य मट्टार आसा, प्रांतीय मट्टार आनी तशेंच देशच्या मट्टार आसा, फिरगेजी मट्टार आसा. राज्य मट्टार अंतरधर्मी संवाद विशयांत वावर केल्लो पाद्राब फादर गॅब्रियल लोबो आदले फावटी तांच्या लागीं आमी संवाद चलयलो. थंयसर तो आसता आसतना ह्या क्रिस्तांव एकवट आयोगा विशयांत ताणें वावर चलयलो आसा. देखून आज आमच्या सांगाता ते आसात ह्या विशयाचेर उलोवंक. तुमच्या सर्वांच्या नांवान फादर गॅब्रियल लोबो हांकां हांव स्वागत म्हणटा. फादर, तुमच्या लागीं ह्या विशयाचेर पयलें सवाल म्हजें, तुमी बेंगळूर आसता आसतना प्रांतीय मट्टार, राज्य मट्टार अंतरधर्मी आयोग हाचो कार्यदर्शी जावन आशिल्ल्यात. सांगातास क्रिस्तांव एकवट आयोग हाचोय कार्यदर्शी जावन आशिल्ल्यात तुमी. हांवें सच्चे सवाल घाले म्हूण सांगल्यार आतां वेगवेगळ्या धर्मा सांगाता हाडूंक कितें बरेंपण आसा तें प्रमोट करूंक हो एक आयोग आसलो अंतरधर्मी आयोग. ताच्या सांगातात ह्या आयोगाचें काम करूं जातें ना गी विंगड एक काल्याक आयोगाक परत्यान. मगोच्या पाद्रेबणो असलो एक आयोग गरज आसा कित्याक म्हूण सांगल्यार आनी वो आयोग 2 हांतांनी वा दुसऱ्या रितीर काम करता. कित्याक म्हूण सांगल्यार वो सांगाता दोनी आयोग सांगाता काम करूंक शकनात. कित्याक म्हळ्यार बाबडताक लागून, पयले सुवातेर बाबडताक लागून क्रिस्तांव धर्मांत जायते पंगड आसात आमी पळयता. ओके. इतिहासान जायते पंगड जावन आयल्यात.
आनी दुसऱ्या दुसऱ्या कारणांक लागून ते विंगड जाल्यात हम्म. आनी अशे विंगड जाल्यारय हां. हे क्रिस्तांव पंगड बाबार्थांत तशें जेजू क्रिस्तांतय आनी मुख्य जावन पवित्र स्नानांत आनी तेंचो साल्वासांव तें सर्गींचे राज तसो देव हां. ह्या सगळ्या विशयांनी आमचे थंय समासमपण आसा एक ताराचो अर्थ आसा आनी आमी ह्या विशयांनी जायते विशय आमी एकामेका एकच रितीर वांटून घेता शिकवणेन दोतोणेंत कांय फरक आसूंक पुरो आमच्या समजणेंत तरी हे दुसरे दुसरे क्रिस्तांव पंगड आमच्या अधिकृत पवित्र स्नाना वरवीं पवित्र स्नानांत आमी जेजू क्रिस्ता थंय एकतार घडटा जेजू क्रिस्तान एकच पवित्र सभा सुरू केल्या आनी एकाच सभेंत पवित्र स्नाना वरवीं आमी सगळे वांटो घेता आनी एक जाता ह्या पवित्र सभेंत जेजू क्रिस्ता थंय म्हळ्यार बाप पूत आनी पवित्र आत्म्यातय आमकां सगळ्यांक एकाच देवान सांगत हाडला आनी देखून आमी दुसरे दुसरे क्रिस्तांव पंगड जाल्यारय आमचे थंय भावार्थ एकच जावन आसा वो भावार्थ आमी दुसऱ्या धर्मा आनी दुसऱ्या रितीच्या मनशां सांगता समजून घेवंक आनी वांटून घेवंक जायते कश्ट पडटात आनी जायत ह्या शिकवणेन जायतो फरक आसा मस्त फरक आसा आनी देखून दुसऱ्या धर्मांतय आमी कशे संवाद करता त्याच रितीर आमच्या क्रिस्तांव पंगडा सांगता संवाद करूंक कसतात जायना तें म्हणूंक जाय जे हांवें म्हळ्यार ही सगळी रितच दुसरी आनी आमच्या क्रिस्तांव पंगडा सांगता आमी कशें सांगता म्हळ्यार जे कशें संवाद चलयचे ती रीतच आमी दुसरीच रितीर चलोवन व्हरचे कार्यावळी आनी कशें आमी चलता देखून ह्या खातीर दुसऱ्या दुसऱ्या आयोगाची चड गरज आसा म्हणून आमी सांगी येता ओके आतां आंतरधर्मीय संवाद म्हणटा आसतना वेगवेगळ्या धर्माच्या मुखेल्यांक सांगाता मेळोवन चिंता पाठोवचें आनी कितें सामान आसा तें पुरो आमी एकामेका समजून घेवन लागीं येवंक प्रयत्न करचे आतां ह्या क्रिस्तांव एकवटाचो आयोग हातूंत तुमी बेंगळूर आसतना आनी आतां हेर घडये काम चलता हातूंत कोण सकडी सांगाता मेळटात थंय वेगवेगळ्या धर्माचे मुखेली सांगाता मेळटाले आनी कोणी दुसरे प्रतिनिधी आसल्यार आतां हांगासर हातूंत कोण सांगाता मेळटात कित्याक म्हळ्यार क्रिस्तांव धर्मांत पंगड मस्त आसात कितले म्हूण सांगूंक की कश्ट त्या दळा हातूंत कोण सकडी सांगाता येताले हांगासर मोगाचे फादर क्रिस्तांव पंगड मेनलँड चर्च अशें म्हणटात म्हळ्यार कोणाचो बौतिझम चड अधिकृत आसा कोणाचो भावार्थ चड आनी चड एक सारको आसा तसल्यांक आनी तसल्या पंगडाच्या मुखेल्यांक सांगता येवंक चड कस जायनात कित्याक म्हळ्यार आमी सगळे क्रिस्तांव आनी मुखेली आनी जाणां आसलेले शिकले जाणांक कित्याक म्हळ्यार आमी सांगाता आयिल्ले वरवीं आनी सांगाता आमी एकामेका संवाद केल्ले वरवीं आनी एकामेका चड आनी चड समजून घेतले वरवीं आमी सगळ्या अक्रिस्ती संवसाराक आमी साक्षी जावंक जाता आमी आमचे मोदेंस जरी तर पांटे शेंडे केले जाल्यार वांटे शेंडे केले जाल्यार वा आमचे मोदेंस तुटाफूट जाली जाल्यार आमकां मिशनरी वावर करूंक कस जाताले लोकां मदें दुसऱ्या धर्माच्या लोकां मदें आमी जरी तर देवाचें उतर परगट करता आनी जर तर क्रिस्तां परगट करीचे आनी सतत तो क्रिस्तांचो देव म्हण आमी परगट करीचे जाल्यार आमचे मदें एकवट ना जाल्यार एक मोड ना जाल्यार थंयसर कसलोच फायदो ना आमी बेश्टें जेजू क्रिस्ताक अननोन क्रायस्ट म्हळ्यार जेजू क्रिस्त कोण म्हूण गोत्त ना म्हणले बरी आमी कितें केल्यार बेश्टें वाऱ्यार बेश्टें ह्या उदकाचे वयर आसल्या बुळबुळ्या बरी बेश्टें आमची कार्यावळी करतले आनी थंयच मरोन वेतालें आनी देखून लोक आमकां पात येवं सोडना आमचो बाबाट पात येवं सोडना आनी देखून हे सगळे क्रिस्तांव प्रत्येक तरांनी मुखेली शिकलेले मनीस दुसऱ्याच्या पंगडाचे देवशास्त्री ते सगळे पात येतात आनी आश येतात की आमी सांगाता येवचे आनी सांगाता येवन कित्याक म्हळ्यार आमी एकाच उद्देशा खातीर एकच उद्देश मनान धरून म्हळ्यार साल्वसांव शांती जेजू क्रिस्ता थंय एकवट आमी मानचो कम्युनियन म्हणटा हांव इंग्लीश भाशेन तशें म्हळ्यार एकतार जेजू क्रिस्ता थंय पूण
आमी पळया आतां एक क्लब आसा जाल्यार ताका एसोसिएशन म्हणटा संस्था आनी सांगात तशें न्हय तसलें एसोसिएशन तसले क्लब तसले कंपनी कितले बांदयत वय पण हांगा एकठार म्हळ्यार आमी पवित्र स्नानांत ती एक आमी सगळीं जाणां पवित्र स्नानांत जेजू क्रिस्तांत आमी एक जावन आसा म्हणल्या खातीर आनी देखून आमी आमच्या मदें जरी थंय झगडून पडल्या आनी वांटे शिटे करून पडल्या जाल्यार आमी जेजू क्रिस्ताक थंय कसलो आमचो बावाट दाखयतले आनी तशें लोकांक कशें आमी परगट करतले जेजू क्रिस्ता म्हणलो एक मनोभाव जायत्या आमच्या क्रिस्तांव मुखेलांत थंय आसा देखून मुखेली सांगाता येतात मुख्य जावन कित्याक म्हळ्यार मुखेली सांगाता आयिल्ल्या वेळार तांकां आमी एकामेका सांगाता येवन आमचो एकामेका बाबार्थ आमी वांटून घेतले वरवीं आमची रीत नीत आमची शिकवण आमची दस्तावेजां एकामेका वांटून घेवन अर्थ केल्ले वरवीं आमी लोकांक फावो ते प्रमाणे आमच्या लोकांक वा त्या त्या क्रिस्तांव पंगडाच्या मुखेल्यांक शिकोवंक जाता देखून शिकलेले मनीस मुखेलपण घेतले मनीस फुडार येवन तांचे धर्माचे सतत सांगाता येतात आनी येवन शिकोवन वांटून घेतात शिकोवन तुम्ही आता म्हळे काय म्हणून सांगल्यार मेन लायन चर्च असं म्हणून सांगले वय. ताजे मुखेली सांगता येतात म्हणून वय तशें म्हळ्यार काय म्हणून सांगता की आमच्या विक्षकांक मेन लायन चर्चेस म्हळ्यार कोण आसा तांतूं वय मेनलँड चर्च म्हळ्यार कोणाचो बावतिज्म अधिकृत आसा आं, कोणाचो बावतिज्म आमची पवित्र सभा मानून घेता आं, तसल्यांक आमी मेनलँड चर्चेस म्हणटा तांचे मदें सगळे प्रोटेस्टंट CSI CNI म्हण आसता आमच्या इंडियान तशेंच मॅथडिस्ट आसात बॅप्टिस्ट आसात लुथरन आसात वा ऑर्थोडॉक्स सिरियन आनी सुरोमलंकारा असले जायते पंगड आसात जॅकोबायट आसात तशेंच ग्रीक ऑर्थोडॉक्स म्हण आसात एंग्लिकन चर्च म्हण आसा बॉर्न अगेन क्रिश्चन म्हण आसतात बॅप्टिस्ट आसा ना बॅप्टिस्ट आनी सगळे म्हण आसात आनी असले थोडे संस्थे आसात आं, आनी असले क्रिस्तांव पंगड तांचे मदें आनी आमच्या मदें बाबार्था विशीं जेजू क्रिस्ता विशीं साल्वासा विशीं असो फरक उणो आसा आनी देखून पवित्र स्नान दितना तांणी त्याच बाप पूत आनी पवित्र आत्म्या वरवीं पवित्र स्नान दिला देखून तांचो आनी आमचो पवित्र स्नान एकच सारको आसा देखून आनी ह्या पवित्र स्नाना वरवीं आमी जेजू क्रिस्त थंय एक जाता आमचे मदीं तो एकता रूप जाता कित्याक म्हळ्यार पवित्र स्नान कितें करता म्हळ्यार आमचे थंय एक शाश्वत मोर घालता एक फावटी आमी पवित्र स्नान घेतलो म्हणटच आमी जेजू क्रिस्ताच्या कुटुंबाचे सांदे जाता जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र सभेचे सांदे जाता पवित्र सभेंत आमकां आमचे थंय जरी तर ह्या पवित्र स्नानांत फरक आसूंक पुरो दुसरे रितीर जाल्यारय तो त्या पवित्र स्नानांत आमी एकच कुटुंबाचे जेजू थंय एक देखून आमकां सगळ्यांक एक म्हूण येवंक साध्य आसा आनी देखून ह्या सगळ्या पवित्र सभांक आमी मेनलँड चर्चेस वा अधिकृत इगर्जो म्हणटा हांव कित्याक तांचो पवित्र स्नान आमच्या पवित्र सभेन मानून घेतला थोडे कडेन पवित्र सभा आसात तांचोच तो पवित्र स्नान दितात तांच्याच रितीर थोडे फावटी बाप पूत पवित्र आत्म्याचें नांव काडिनासतना तांचोच पवित्र स्नान दितात तसलें पवित्र स्नान अधिकृत म्हूण सांगूंक जायना देखून आमी सोदून काडटा हांव त्या विशयांत तुम्ही आता सांगले मेन लायन चर्चेस कोण म्हणून इसारता तुम्ही सांगले प्रोटेस्टंट आसात ताजे उपरांत ॲडव्हेंटिस्ट बॅप्टिस्ट ताजे उपरांत ऑर्थोडॉक्स असले पुरो आसात म्हणून तुम्ही सांगले आता पवित्र सभेचे दिश्ट गेल्यार एक 11व्या शतमानांत एक व्हड वांटो जाल्लो गोत आसा आनी ताजे उपरांत एक फाटल्या सादारण एक 300-400 वर्सांनी जे कितें आतां सांगले आसात तांचे मुळां पुराय युरोपांत आसात या अमेरिकांत आसात आनी हे सगळे पंगड कातोलीक पवित्र सभेतावन भायर वचून मस्त पंगड जाल्ले सगळे आतां हे पंगड पवित्र सभेतावन भायर वयत आसतना एक निबा दिवन ते भायर गेल्ले म्हळ्यार कातोलीक पवित्र सभेंत ही सूख आसा कातोलीक पवित्र सभेंत ही सूख आसा हें सारकें न्ही अशें म्हणून ते भायर गेल्ले म्हळ्यार तांचें अस्तित्व दाखयचें जाल्यार ते कशें आमच्या तावन विंगड म्हणलें दाखोवन तांणी भायर गेल्ले आनी ताच्या मागीर प्रतिरोध तांणी दाखयलो आसा कातोलीक पवित्र सभे विरोध तस जाल्यार पंगडा सांगता बसोवन आमी संवाद चलोवचो कितलो प्रस्तुत या कितले रेलेवेंट गी म्हणून बरें फादर आतां हांगासर आमी समजोचें संवाद म्हळ्यार कितें म्हणलें चड समजोचें चिंतया आतां दोन पंगडा मदें कोणी जावं दिताय क्रिस्तांव वा कोणी जावन दोन पंगडा मदें झगडें जाता आनी तांचे मदें राजी संधान करतात तो राजी संधान सासणाक उराजे म्हणली कांय गरज आसा की ना त्या घडये तो जाता आनी ताच्या उपरांत उडास विसरून सोडटात परतून झगडें करतात परतून तोच तांचे मदें फरक आनी तांचे दुसऱ्यो समजण्यो तश्योच उरतात आनी परतून तशें जावंक शकता पूण आमी दुसऱ्या धर्मा सांगता संवाद करतना
उडास दवरचें कितें म्हळ्यार वा इंग्लीश वाचता एक्युमेनिझम म्हणटात एक्युमेनिकल एक्टिविटी आमच्या कॅथोलीक पवित्र सभेन वातिकन महासभे उपरांत दुसऱ्या महासभे उपरांत ह्या विशयांत अधिकृत शिकवणी दिल्या आनी अधिकृत थंयसर प्रेरणी दिला आनी हे असलो संवाद चड गरजेचो म्हणून सांगला तो कसो करीजे आनी सगळें पवित्र सभा आमकां वाट दाखयता संवाद हांगासर म्हळ्यार पदरेपणो कितें म्हूण सांगल्यार थंयसर आमकां एक उद्देश आसा एक थंयसर शेवट आसा एक मिसांव आसा हे मिसांव दवरून तें जेजू क्रिस्ताचें मिसांव जेजून सांगलें तो पराधीन जावच्या आदीं ताणें लांब मागणें केलें आनी सांगलें बापा ते सगळें एक जावन दी कित्याक म्हळ्यार सगळो संवसार पात येवन दी आनी जरी तर आनी ते म्हाका साक्ष दिवन जिवन दीत तूं एकलोच बाप सोमेस्तांचो आमी एकच कुटाम म्हणलें ते तांच्या कार्यांनी उतरांनी जिवितान दाखोव अशें म्हणजे जेजून केल्लें तें मागणें आनी तें सत जाय जें देखून आमच्या सगळ्या क्रिस्तांवां थंय जावं पुरो आमचे थंय सगळ्या इतिहासांत जेजू क्रिस्ता उपरांत सुरू केलें पवित्र सभेत हांव सुरू करून असले फरक आनी दुसऱ्यो अभिप्रायो आयिल्ल्यो आनी तुमी सांगले प्रमाणे राजकीयाच्या विशयाक लागून वा कसले तांच्या खासगी स्वार्थाक आनी कित्याक लागून अशें वा पातकाचो थोड्यो पटी हाचेर प्रभाव पडून अशें घडलां जावंक पुरो अशें म्हणटस आमी उडास दवरूंक जाय कित्याक म्हळ्यार जेजू क्रिस्तान मागणें केलां बापा ते सगळे एक जावं दी आमी जेजू क्रिस्ताचें मरण जालें जाल्यार तर आमी जेजू क्रिस्तान सगळ्यांक स्विकार केल्ले बरी जेजू क्रिस्ताचें मरण घालन जेजू क्रिस्ताच्या आदारान पवित्र आत्म्याच्या आदारान सांगात हाडचें पवित्र आत्म्यान जेजू क्रिस्तान पुनर्जीवन जेजू क्रिस्तान तो आमचे सांगात काम करता तो आमकां ताचें मरण दिता आमचें खासगी मरण न्हय वा आमी कितें पातयेत जावन तें करेक्ट आमी सांगलें बरें दुसऱ्यान आयकाचें असलें चिंताप दवर न्हय बगार मोगान शांतीन बक्षान्यान आमी कितले आमचे थंय दुसरे अभिप्राय आसल्यार विरोधपण आसल्यार द्वेश आसल्यार तें सगळें कुशीन दवर जेजू क्रिस्ताच्या नांवा खातीर जेजू क्रिस्ताक मोदें दवरून आमी सगळ्यांनी वावुरचें आनी वावुरचें देखून आमकां गरज कितें म्हळ्यार हांगासर आमकां एकवट गरज जेजून हाडली पवित्र सभा जेजून धर्म सुरू केल्लो न्हय पवित्र सभा सुरू केल्ली एकच पवित्र सभा सुरू केल्ली आनी त्या पवित्र सभेंत ही कॅथोलीक पवित्र सभा मुखार वेताना ते सगळ्या मनशाकुळाक सगळ्या मनशाकुळा तितलेंच न्हय सगळ्या क्रिस्तांव दुसऱ्या पंगडांक स्वागत करता आनी तांकां बक्षिता सगळें समजून घेता आनी आज कशें पवित्र सभा तांचे लागीं संवाद करता की म्हळ्यार तांकां आयकता तांची बोगणां कितें तांचें दूख कितें तांचें थंय कित्याक अशें घडलें आनी सतत जरी तर आमी जेजू क्रिस्त सारकें समजोवच्या खातीर आमी सगळीं सांगता येवन एकतार बांदया म्हणलो तो संवाद असो बरो मनोभाव म्हळ्यार थंयसर बरेपण आसा थंय पातकाक वांटोना स्वार्थाक वांटोना पातक आनी स्वार्थाले कडेन आनीक तोटाफूट चड जाता घर्शण चड जाता तशें न्हय आमी कोणी थंयसर स्वार्था खातीर सांगता येना एकवटा खातीर जेजूच्या मोगान येता आनी मोगान वेंगता देखून थंयसर अशें घडोवंक साथ दिना देखून संवाद आज हो संवाद बऱ्या रितीन अशें मुखार सरोंक कारण तितलेंच कित्याक आमी एकामेका मानून घेता स्विकार करता आमचें जायतें आदलें दूख आनी आमकां कितें सगळें बोगलां ती गाय आनी कितें जाल्यार तें जायतें विसरून सोडूंक आमी जेजू क्रिस्ता बरी आमी प्रयत्न करता येस ह्या संवादच्या फाटल्यान एक आपाय आसा गी म्हणलें म्हाका बगता त्या देखून हांव विचारचें आपाय कालें गे म्हणून सांगल्यार हे पंगड सकडी आतां तांकां मेन लायन चर्चेस म्हणटा हांव आयल्या वार आणकी असले जायते पंगड उब जाल्यात आनी तांणी पवित्र सभेंत एक पाप साहेबाचो अधिकार हाचेर सवाल करचें मरियमाच्या भक्तीपणाचेर सवाल करचें येवकरिस्ता विशयांत ह्या कुमसारा विशयांत आमच्या 7 विशयांत म्हळ्यार पवित्र सभेन शिकोवच्या 7 विशयांत सवालां करून भायर गेल्ले मनीस हे व्यक्ती आनी ते पंगड आतां आमी त्याच पंगडा लागीं बसून संवाद चलयता आमकां भक्त कालें म्हणून जाल्यार आमी सकडी एक म्हणून आतां हे सकडी सवालां विचारन भायर गेल्ले तांच्या लागीं आमी परत्यान बसून असलो संवाद चलयता आसतना तांच्या मतींत एक सवाल अशें विचारता ती ना गोतन पूण आसत म्हूण चिंता हांव कालें म्हणून सांगल्यार आमी सवालां विचारून भायर आयल्यार कितें जालें कित्याक म्हळ्यार अकरेक ते आमच्या फाटल्यान येतात न्ही देखून एक तांच्या मतींत आनी दुसरें कितें म्हूण सांगल्यार असले संगती हेरांक प्रेरण जायनात गे म्हळ्यार आतां तांच्या कडेन भायर गेल्ल्या कडेन बसून उलयतात इश्टागत करतात जाल्यार आमी विचारन गेल्यार कितें जालें करेक्ट फाल्यां सकाळीं आणखी जाण 12 जाणांक असली देख जायना गे म्हणचें
बरें फादर आतां सांगले प्रमाणे हांवें संवादाचो उद्देश कितें म्हळ्यार बॉक्सांनी मानून घेवचें व्हडलें बलिदान करचें जर तर संवाद जायचे जाल्यार आमचें थंय परिवर्तन घडोवंक आसा आमचे भितर पयलें सुवातेर हर एका पंगडाच्या मनशांनी ही जबाबदारी काण घेवची कित्याक म्हळ्यार आमी सगळे एकवटा खातीर वावुरता देखून आमी जायतें बलिदान करूंक आसा आनी जायतें बलिदान देखून हो संवाद सुमार 4 रितीर चलता पयल्या संवादाक आमी आमच्या जिविताचो संवाद म्हणटा आमच्या जिवितांत दिसपट्ट्या जिवितांत आमी एकामेकाक जियेतना आतां पळया कशें आमी दुसऱ्या धर्माच्या मनशां खातीर जियेता म्हणून आमचो आनी तांची शिकोवण दुसरीच आसा बाबार्थान दुसरो जाल्यारय आमी तांचे लागीं मोगान जियेना मगे तर आमी क्रिस्तांव मनीस जाले कित्याक आमकां हें सगळें विसरून सोडून सांगाता मोगान जियोंक जायना शिकोवणे संशय सोडया मनीसावन जियोंक जायना गी ताका आमी म्हणटा जिविताचो संवाद दुसऱ्या संवादाक आमी कितें म्हणटा जे कार्याचो संवाद कार्य संवाद कितें म्हणून सांगल्यार थंयसर संवाद आमच्या दिसपट्ट्या आमच्या कामांनी कार्यांनी दुसऱ्यो दुसऱ्यो तराच्यो चटवटिक्यो आमी करता कार्यावळी करता चिंतपळी आमचें मागणें बरीं कामां समाजान सांगाता येवन आनी कितें बरें करचें पिडेस्तां खातीर वावुरचें आमच्या पयसा वयर वायट घटनांनी कितें सगळें घडटना आमी सगळ्यांनी सांगाता येवन थंयसर सांगाता मेळोवन वावुरचें हें सगळें आमकां करूंक जाता थंयसर आमकां शिकोवणेची चड गरज ना पूण जेजू क्रिस्ताचें प्रेरण पुरो आमकां आमी जेजू क्रिस्ताचें आनी जेजू क्रिस्ता खातीर आमी वावुरता ताचें मिसांव सगळें एकूच सारकें जेजू क्रिस्ताच्या मिसांवा विशयान ताच्या बोगसाण्याचें मिसांव शांतीचें मिसांव आनी तूं कोणीय सडावत थंयसर विवाद हाडचे कोणी मनीस नात सडावत सगळीं पंगड एकूच आशेतात की जेजू क्रिस्ताचें बरें मिसांव ताचें बरें काम साल्वासाचें मिसांव करूंक सगळ्यांक जाता सगळें एक म्हण येवचें बरी काम करूंक जाता अशें आमी कार्यावळीचो संवाद म्हूण आमी म्हणटा डायलॉग इन एक्शन म्हणटा तिसऱ्याक आमी डायलॉग ऑन द लेवल ऑफ थियोलॉजिकल डायलॉग म्हणटा देवशास्त्रीने सांगता येसय आनी जरी तर फादर आमचे शिकोवणेंत मुख्य जावन शिकोवणेचेर दुसरे दुसरे पवित्र सभा दुसरे तरेचे शिकोवणे आसात जावं प्रभावार्थ एकच जाल्यार पवित्र पुस्तक एकच जाल्यार जेजू क्रिस्त एकच जाल्यार ताका शिकोवची रीत दुसरी दुसरी आसा देखून साद्या लोकांक हांगासर संवाद करूंक जायना ह्या खातीर देवशास्त्रींनी शिकलेल्या मनशांनी पवित्र सभेच्या दोतोरांनी दुसऱ्या दुसऱ्या पवित्र सभेच्या दोतोरांनी शिकलेल्यांनी सांगता येचें कित्याक तांणी जायतें शिकोवन संशोधन केल्ले वरवीं तांकां एकामेका एक म्हण हाडूंक तांकां जाता चिंतया पळया आतां पवित्र पुस्तक आसा पळया बायबल सोसायटी ऑफ इंडिया म्हणून आसा पळया आतां आमी हे सगळे प्रोटेस्टंटांनी आमी कातोलिकांनी सांगता येवन लुथरांनी सांगता येवन एक पवित्र पुस्तक आमी हाडला सांगता आनी जायत्या देवशास्त्रांत आमी सांगता येवन जायते विशय आमी भासाभास करता आनी सोदून काडटा जावंक प्रमरी ह्या विशयांत सांता भक्ता विशयांत ह्या जायत्या विशयांनी आमी मस्त भासाभास केल्ले वरवीं आज मस्त आमचे मदले दुबाव उणे जाल्यात आनी दुबाव उणे जावन आज आमकां एकामेका थंय दुस्मानकाय उणी जाल्या अशें सवकास आमी पवित्र तुमच्या कृपेन अशें काम केल्ले बरीत आमचें थंय बरें पडटा आनी चवथे सुवातेर आत्मीक संवाद म्हणटा स्पिरिच्युअल डायलॉग तशें म्हळ्यार आमचो देवा थंय आसलो अणभव आमी वांटून घेवचो स्पिरिच्युअल शेअरिंग ऑफ आवर स्पिरिच्युअल एक्सपिरियन्स जायते बरे मनीस आसात क्रिस्तांव मदें जेजू क्रिस्ताचो अणभव जोडलेलो कातोलीक दुसऱ्या क्रिस्तांव पंगडांनी तांच्या दुसऱ्या ताच्या सोबीत कार्यावळींनी देवाचें उतर परगट करन मनशां कुळाक बरें करन बरी सेवा करन तांच्या खातीर थंयसर देवा लागीं तांची मागणी उबारन कश्टां दुखांत आनी वांटो घेवन दुसऱ्या क्रिस्तांव पंगड इतलें काम करतात की आनी थंयसर केरिंगस असलो एक निस्वार्थी आनी असलो मोगाळ आत्मीक अणभव जोडले मनीस सदस्य आनी असले मनीस मस्त आसात फादर क्रिस्तांव पंगडांत कोणी असलें स्वार्थीपण सोडन सगळ्या क्रिस्तांव संग एक जाताले मनीस मस्त आसात दुसऱ्या क्रिस्तांव पंगडांनी आसात आनी असले भेदभाव करिनातले आसात कोणाक सारकें जेजूचें शिकोवन समजल्या आनी आत्मीक अणभव तांणी जोडला तांकां असले सगळे फरक आनी असले तुटाफूट आनी असले येना कित्याक म्हण तांकां जाणा की आमी सगळे एकच जेजू क्रिस्ताचो एकच पवित्र पुस्तक एकच सोमी आमचो एकच सडवण एकच सर्ग आमकां सगळ्यांक अशें म्हणटास असलो अणभव आमी वांटून घेतना असले तांचे थंय अशीर मनोभाव चड आनी चड उणो जाता शिवाय आनी तो चड सोना कित्याक म्हळ्यार आमचो स्वार्थ आमी सांगता
आमकां पयलें कळटा आमचो जेजू क्रिस्त आमकां सगळो पयलो साल्वासांव पयलें बॉक्साणें पयलें जेजू क्रिस्त आमचे थंय कितलें तरांचे फरक आनी कितें आमी कशे मनीस जाले आसा तशें जेजू आमकां स्विकार करता आमी कितले पातकी जाल्यार कसले जाल्यार जेजू आसा तशें आमकां केदीं सोडून घालिना तशें हर एका क्रिस्तांव पंगडांत आसल्या हर एका क्रिस्तांव असो मनोभाव असो सडत आयले बरी आमी सगळ्यांक वेंगतांव आनी असले आमचे थंय असले फरक आनी दुबाव आनी असले थंयसर तुटाफूट उणी जावन येतले शिवाय सडची नात म्हणून म्हाका भोगता. एक विषय तुम्ही आता सांगितल्यानंतर 4 नमुनेचे डायलॉग संवाद तातूंत एक थिओलॉजिकल डायलॉग. वय आता थिओलॉजिकल डायलॉग म्हणटा आसतना सबार पंगड पवित्र सभेतन कातोलीक पवित्र सभेतन भायर वचोंक एक कारण तांतू हें कालेंग म्हणून सांगल्यार पवित्र सभेन शिकोवची सतां जावं पुरो पाप साहेबाचे प्रायमसी काल म्हणटा आमी ताणें सुखीरायत शिकोवन दिवची आनी ताजें स्थान ताज्या मागीर मरिय माये विशांत पवित्र सभेन उसारलेलीं सतां कथावेण गर्भी संभाव ताज्या मागीर तिजें सर्गींग घेणें तिजें आवकार मरी अशें आवकारपणू ताजे उपरांत काल म्हणून जाल्यार येवकरिस्तांत जेजू क्रिस्त नीज हजार आसा की ह्या सांकेतीक रुपार कुमसाराचो महत्व असले सबार संगतींचेर सवालां करून हे मनीस भायर गेले. आतां थिओलॉजिकल डायलॉग म्हणटा आसतना हे सक्कड सांगाता मेळटा आसतना असले विशय थंयसर येवन चर्चा जाता की या ताजेर कांय संवाद चलता की या कांय इल्लेशें काय म्हणटा ताका मनभेद आशिल्ले भिन्नाभिप्राय आसले कांय नितळ जावचे साध्यता आसा की जाल्यात की. फादर एक बरी खबर कितें म्हळ्यार हे मेनलँड चर्चस म्हळ्यार हांवें अधिकृत पवित्र सभा वय तांचे सेमिनरी आसात तांचे संशोधन करचे संस्थे आसात पवित्र पुस्तकाचेर संशोधन करचे मस्त संस्थे आसात आनी असले डॉक्टर ऑफ द स्क्रिप्चर्स मुख्य जावन तशें आनी असले दस्तावेजांनी एक्सपर्ट असले मनीस न्हयच कातोलीक पवित्र सभेन आसात दुसऱ्या पंगडांत हे आसात आनी ते सतत ह्या विशयान चर्चा करतात आनी भासाभास करतात आनी ह्या विशयांत जाता तितलें आतां ते सांगात मस्त प्रयत्न करतात आनी ह्या संगतींनी आतां तांचे थंय आसल्यो ते भिन्नाभिप्राय आनी दुसरे तांची समजणी आनी सगळ्यो उण्यो जातात म्हूण हांवें सांगचे शिवाय सड जावनात. आनी समजता की कितें म्हळ्यार फादर कातोलीक पवित्र सभा आतां जेजून सुरू केल्ली पवित्र सभा आनी त्या जेजून सुरू केल्ल्या पवित्र सभेन कातोलीक पवित्र सभाच मुखार सुनायल्या. कातोलीक पवित्र सभा दुसऱ्या पंगडांत दुसरी जाल्ली न्हय वेगळी जाल्ली न्हय सगळे दुसरे पंगड 2 रितीन तुमी सांगलें 1050 इस्वींत एक पंगड ईस्ट आनी वेस्ट म्हण जाल्लो आनी दुसरो 1500 सुमार 16th सेंच्युरींत प्रोटेस्टंट ग्रुपांनी जाल्ले आनी तांणी असले विशय सूख समजून आनी चड केल्यो कारण कितें म्हळ्यार एक बेसीक कितें म्हळ्यार एक राजकीय कारण आसा तातूंत आनी थोडे परी तांचो स्वार्थी आसात स्वार्थाक लागून तांणी हांगासर एकामेकाक संवाद केल्ले मनीस वा हांगासर तांणी शिकोवन दिल्ले मनीस तांणी पवित्र सभे सांगाता बसून पवित्र आत्म्याचें कुरपेण कशें पळया जेरुसलेमाची पयली आमची जमात 50 AD जाल्ली कशें सगळें आपोसल सगळे सांगात आयले सांगाता बसले पवित्र आत्म्या लागीं मागलें आनी सगळ्यांक एक सारकें जावचे परतून शिकोवन गेली अशें तांणी करूंक ना म्हणलें चड गरजेचें. कित्याक म्हण सांगल्यार हांगासर आतां रेफॉर्मेशन म्हणून काणयता आमी प्रोटेस्टंट सुदारणा जाल्लें आमी आयकता आनी त्या वेळार दोनूय कुशींनी सुखी घडल्यो त्या दाळा घडल्यात पूण आज आमची कातोलीक पवित्र सभा इतली ओपन आसा सगळें आयकता सगळो आदार दिता कित्याक तशेंच जायत्यो पवित्र सभाय अधिकृत पवित्र सभाय तशेंच आज घर्शणाक कारण करिनात एकामेकाच्या समजणेक मान दितात आनी तितल्या रावयना तो संवाद फुडें वेता जायती शिकोवन वेता आनी जरी तर पवित्र सभेंत आमच्याच कातोलीक पवित्र सभेंत व्हडले दोतोर आसात ते निष्पक्षपात निस्वार्थपणी सायंटिफीक वैज्ञानीकपणी संशोधन करतात आनी कितें सत कितें सोदून काडूंक प्रयत्न करतात आनी सोदून काडल्या उपरांत ह्या विशयान घर्शण करिनासतना ते आमी सगळ्यांनी सांगाता येवन एक म्हण रचचे खातीर ते थंयसर ताका बुन्याद तयार करता आनी हें एक बरें काम पवित्र सभेन आज चलत येता आनी चलोवंत आसा आनी देखून सगळे संवसारार हें जाता आनी देखून हे संतोशाची खबर म्हणून हांवें सांगचें फादर. ओके रायट. आतां ह्या क्रिस्तांव एकवटाच्या संवादाक बुन्याद एक प्रेरण काले म्हळ्यार जेजून ताच्या निमाण्या जेवणा वेळार
बापा लागी मागले कशें तूं आनी हांव एक जावन आसा तशें तेय एक जावं दी म्हणून जेजून ताजे वर्त्या जाणवार मुखार ताका कळटा कित्याक म्हळ्यार आमकां कालचें आनी आयचें मात्र कळिता शिवाय फाल्यांचें गुंतूना पूण जेजूक सगळी काळ एकच जाल्ल्यान ताका कळीत आसलें असले वांटे फांटे आसतले भिन्नाभिप्राय आसतले आनी तातूंत एकवटा खातीर ताणें मागणें केलें. आतां हे संवाद फाटल्या 12 वर्सां जावन प्रत्येक जावन दुसऱ्या वातिकान विश्वाससभे उपरांत असले संवाद डायलॉग मस्तो आमकां पळोवंक मेळटात. हे असले संवाद केल्ले वरवीं खंय मुखार एक दीस केदारपणी सक्कडी पवित्र सभा ह्या सभा खंय एक जावचें साध्यता काय आसा गी? पाद्रे भणू सतत जावन जेजूच्या मागणें तें फळादीक जातलें. जेजू तो देव जावन तो मागणें करता तें आमी मनीस फादर आमी मनीस आनी जेजूची आशा ती आनी सतत जेजूचें मागणें एक दीस सत जातलें. जेजू तो देव जावन थंयसर मागणें करता आमी मनीस आनी आमी मनशापणी चिंता मनशां मदें मनशापणी प्रयत्न करता आनी जरी तर जेजून सांगलें मागणें केलें तें सत जावचें जाल्यार ताणें सत जातलें म्हणल्या बरोवशान तें मागणें केलां. सत जावं दी म्हणल्या बरोवशान ताणें मागणें केलां. देखून आमी सगळीं तशें त्याच पुनर्जीवन जेजू पवित्र आत्म्या सांगाता काम करता प्रयत्न करता. केदाळ आमचें थंय एक मोण आसा खंयसर मोग आसा मोग सगळें विसरून सोडटा फादर. खरो मोग आदल्यो चुकी आदले गाय कितें जालां तें विसरून सोडिना. खरो मोग तसो जेजू क्रिस्त मोग तसो आमच्या क्रिस्तांव मनशां मदें सर क्रिस्तांव पंगडा मदें खऱ्या मोगाची गरज आदलें सगळें विसरून सोडिचें आमी जेजू क्रिस्ता खातीर जेजू क्रिस्ता थंय एकच आमी पवित्र सभा म्हणल्या इराद्यान वावरूंक चड ते प्रयत्न करतना अशें सतत घडटलें. आनी घडोवंक लांब टायम लागतलो कित्याक म्हळ्यार फादर आतां चिंती आमचीच कातोलीक सादे मनीस लायक लोक जावंक पुरो ते बरें शिकल्यात आनी कितें जावंक पुरो ते जाल्यार पवित्र पुस्तकाची समजणी पवित्र सभेच्या शिकवणेची समजणी आनी एकामेका माया मोगान सोडदोण करून जिवची तसली आत्मीक समजणी कितली उणी आसा आनी कितली उणी आसा तितलेच आमकां लागीं येवंक कश जातले. आमच्या आत्मीक जिवितांत आमच्याच काळजाच्या कणवटतरपणांत फ्रातली तुत्ते म्हणल्यार दस्तावेजांत पाप साहेब फ्रांसीस सांगता आमचे थंय केदाळ आमच्या कोशेरदांत आमच्या अंतस्करणांत बदलाप घडटा. त्या दाळा आमचे थंय सुरू जाता बरेंपण आनी थंयसर आमचे बदलाव सुरू जावन आमच्या संवादाचीं पाळां थंयसर आसात आमच्या एकताराचीं एकवटाचीं पाळां खंयसर आसात आमच्या काळजांनी आमच्या जिवितांत हर एका मनशाच्या काळजांनी तें भायर येवन एकामेकाक आमी एकवटले वेळार जेजू क्रिस्ताचे सक्तेन सतत जातलें तें. देखून जेजू आशेलो ताणें सगळ्यांक सांगता आसच्या खातीर जेजू क्रिस्ता सांगता वावरूंक जेजू क्रिस्ताक सोडून आमी वावरूंक जायना. कोणी जरी तर खंयचोय क्रिस्तांव पंगड जेजू क्रिस्ताची शिकवण समजता ताका वेंगोवन जरी तर प्रयत्न करिना जाल्यार पवित्र आत्म्या वेंगोवन प्रयत्न करिना जाल्यार तो स्वार्थ जाता तितलेंच स्वार्थान. जरी तर कोणी जेजू क्रिस्ता वेंगोवन काम करता म्हळ्यार ताचो अर्थ इतलोच आमकां एकवट जाय सगळें विसरून सोडया. मोग करतले मनशां सगळें विसरून येता सुखी दिसनात बरें दिसचें मोग करतले मनशां बरें दिसता जेजू वरवीं जाता. देखून असलो एकवट घडटलो म्हणलो एक भरोसो आसा. एक दीस वा आनी एक दीस भक्तांचो एकतार म्हणटा आमी सर्गीच्या रजान घडटलोच एक दीस. आतां ह्या क्रिस्तांव एकवटांत कोण सकडी सांगाता मेळटात की म्हणटा आसा तुमी वडोल म्हळें कितें म्हण सांगल्यार मेन लायन चर्चस हाचे मुखेली प्रतिनिधी प्रसंगात येतात म्हणून. तशें म्हळ्यार हेर हे आसात म्हणून अर्थ म्हळ्यार क्रिस्तांव पंगड आसात म्हणून अर्थ तांच्या लागीं संवाद चलता गी तांकां आपयतात गी या आपयनात गी एखादो वेळा आपयनात जाल्यार कित्या खातीर? फादर तुमी सुरवेरच सांगलें आज सुमार 50,000 वयर पंगड आसात म्हण. 50,000 समाज न्हय फादर दिसपट तें उज जातात नवे क्रिस्तांव पंगड तें सत. आतां थोडे पंगड सतस ह्या संवादांत वांटो घेणांत म्हळ्यार तें सत. हांवें पळयलां आमच्या कातोलीक पवित्र सभा वा आमच्या अधिकृत क्रिस्तांव पंगड संवादा खातीर दुसरे मिटींग करतात. हांवें तातूंत मस्त मिटींगांनी वांटो घालून गेला. हांवें ट्रेनिंगांय दिल्यांत भाशणांय केल्यांत हांवें. आनी हांव कितें पळयतां म्हळ्यार हांगासर ते सगळे येतात आनी एका मानान उलयतात. आमचे मदें कोणी अधिकृत शिकवणे वयर वा आमचे थंय आसल्या दुसऱ्या अभिप्रायांचेर आनी आमचे थंय दुसरे अभिप्राय तांचे वयर कोणी घर्शणी करिनात
आनी त्या विशयान कोणाकी खंडणी करिनात वा तशेंच दुसऱ्या बरे ते क्रिस्तांव पंगडाचे ते अधिकृत पंगड एकामेका खंडण करून जे येनात वा आमच्या पातयेन एक अकमाणी करिनात मान दितात ते कातोलीक ते पातयेतात आमी मान दिता ते प्रोटेस्टंट आसात तांची पातयेन येशा मान दिया तांची ते पातयेतात आमी घर्शण करिना तुमी सांगलें ते सूख आमी सांगलें तुमी पातयेया ताका संवाद म्हणनात फादर एडवोकेटींग म्हणटात वाद करचो आनी सांगचें की हांवें पातयेल्लें तें सत तुमी पातयेचें ताका संवाद म्हणनात तितल्यारच तो फुटोवन गेलो तो संवाद बगर आमी आयकता हांव दुसरें आयकचें संवादांत कितें म्हळ्यार आयकचें सड आनी सड तो मनीस कितें उलयता ताचो अर्थ कितें सड आनी सड समजूचें आनी समजल्या वेळार म्हाका समजता की तांचे मदें आमचे मदें कितें फरक आसा मस्तपटी आमी गरज नासतना थंयसर समज करप पूण थोडे पंगड वांटो घेनात कित्याक म्हळ्यार एक दुखाची गजाल ती फादर थोड्या जाणांनी क्रिस्तांव पंगड तांचे सुरू केला स्वार्थ खातीर हें सतच सत पयलो सुवातेर हे सुरू केल्ले मनीस सारकें देवशास्त्र शिकोवनात पवित्र पुस्तक अधिकृतपणी वैज्ञानीकपणी शिकोवनात आमी आमच्या सेमिनरींनी आमच्या लोकांक कशें शिकयता आनी आतां आमी लायकांक शिकोवंक सुरू केलां तें बारी बरें आनी पवित्र पुस्तक शिकले वरवीं आमकां सारकें समजता कितें म्हणून आनी पवित्र सभेची आज पवित्र सभा आमची कातोलीक पवित्र सभा शिकयतना आमचो लोक मान दिता आयकता आनी समजता पूण थोडे पंगड तांच्या पंगडांनी चिंती आतां सडाव तांकां कातोलीक धर्मांतावन तांकां तांच्या धर्माक मुनी सायडीचे शीप स्टिलिंग म्हणटा हांव ते करच्या खातीर तांणी कातोलिका विरोध चलोवचें वा प्रोटेस्टंटाचेर आडवलोवचें ह्या पंगडाच्यांनी आनी देखून असं तांच्या सभेंत तांच्या मागण्याच्या जमातींनी तांणी उलोवचेंच कातोलिकाचेर आड वा मेनलायन चर्च म्हणटा आमी वा अधिकृत क्रिस्तांव पंगडांचेर तांणी आड उलोवचें अशें उलयना जाल्यार तांकां शड्यो मेळनात एक दुसरें कितें म्हळ्यार तशें उलयल्यावर जरी तर ते मनीस आमचे सांगत आयले कातोलीक तांचे मनीस तांकां सवाल करतले तुमी आमच्या इगर्जेंत येवन कातोलिकां विरोध उलयतात प्रोटेस्टंटां विरोध तुमी उलयतात तर तुमी थंय कित्याक गेल्यात त्या मिटिंगाक तांकां सवाल करतात आनी देखून ते येणात फादर आतां पोर आमकां कितें म्हळ्यार ह्या सरकारान हाडलें मतांतर काणून आतां हाडलां त्या खातीर इतल्यो रॅली केल्ल्यो आनी इतले प्रोटेस्ट शिबिरां आनी सगळीं केल्लीं आनी सगळ्यांक हे पंगड येवंकूच नात आमी तांकां मस्तपटी सांगलां पळया तुमी मतांतर आनी अशें करिनाकात फोर्सफूल आनी अशें बलात्काराचें मतांतर तुमी करिनाकात थोडे पंगड अशें करतात म्हळ्यार दुबाव आमकां सत्त गोतू ना अशें म्हण दुबाव आसा तितल्यान शिवाय तांणी केलां म्हणलें सोदून काडूंक जावना आमच्या सरकाराक सोदून काडूंक जावना म्हणटाच शिवाय बलात्काराचो मतांतर पूण आमी सांगता तुमी सतराय करचे पूण ते म्हणटा तशें न्हय जेजू क्रिस्तान आमकां सांगलां सगळें कन्वर्टर करूंक बरें कन्वर्टरपण म्हळ्यार कशें ताचो अर्थ कितें कित्याक तें स्वतंत्रपणी आमच्या कुशेन वा कोणाक फोर्सफूल ह्या बलात्कार मतांतर करूंक जाता काय ह्या विशयान समजणी पसवण काण घेवच्या खातीर ते मनीस सांगता येना मस्तपडी विनंती करता हांव सतराय करीचे जायते फावटी तुमी अशें ह्या रितीर दुसऱ्या आमच्याच क्रिस्तांव पंगडा चेर आड तुमी शिकयतना खंडण करता तशेंच न्हय दुसऱ्या धर्माचें एक आमी विशेश लक्षान पळयता ह्या थोड्या खासगी पंगडांचो तांचो उद्देश कितें म्हळ्यार न्हयच क्रिस्तांव दुसऱ्या क्रिस्तांव पंगडाचेर आड उलोवचें दुसऱ्या धर्माचेर आड उलोवचें पळय ते आमच्या भारत देशांत पळय आमकां सगळ्यांक स्वातंत्र्य दिलां कशें जसो अंतस्करणाचो स्वातंत्र्य दिलां धर्माचो स्वातंत्र्य दिलां आमचे थंय देवाक सोदून काडचें सत सोदून काडचें तसलो स्वातंत्र्य आमकां सुमेस्तांक आसा कोणायकी देवाचेर तसोच तो एक स्वामी ना मोनोपोली ना नोबडी कॅन हॅव मोनोपोली ओवर गॉड तशें आनी पूण हे मनीस चिंतात आमी कितें पातयेन ते एकूच सत दुसरे सगळे तांणी एमकोडाचें अशें म्हण शिकोवचें एमकोडा विशयांत बिरांते विशयांत अशें शिकोवचें आनी ते जरी तर आमच्या असल्यास क्रिस्तांव एकवटाच्या संवादाक आयल्यार तांकां थंयसर तांकांच जागोण म्हणल्यार बरी जाता कित्याक म्हळ्यार आमी सांगचें एक तांणी पातयेवचें दुसऱ्यान जाता देखून हे थोडे पंगड येनात जायत्या कारणाक लागून पूण आमी हे आमचे अधिकृत क्रिस्तांव पंगड ह्या विशयान जायतें काम करतात शिकोवन दिवंक प्रयत्न करतात जायते आनी देखून आमचे थंय जायतें बरें मन आसा आनी देखून सगळे तुमी सांगले प्रमाणे सगळे पंगड सांगता येनात म्हळ्यार ते सत निमाणे सवाल तुमच्या लागीं आतां फाटल्या वर्सांनी तुमी बेंगळुरांत तो असलो वावर केलो प्रांतीय मट्टार आनी सबार पंगडाचे मुखेली आनी प्रयत्नले नमणेचे संवाद म्हळ्यार वेगवेगळ्या रितीचे
आत्मीक रितीर स्पिरिच्युअल आनी मागीर इन एक्शन कार्यावळींत ताज्या उपरांत थियोलॉजिकल अशें पुरा हें केल्ले वरवीं तुमकां कितें बरेंपणू आनी त्या मागीर ह्या संवादा मुखांतर कितें बरेंपण जाल्लें पळोवंक मेळ्ळें तुमकां? फादर, आज आमची पवित्र सभा पळयल्यार ह्या दिसांनी मणिपुरांत कितें घडटा तुवें पळयलें, तशेंच नारायणपुरेन छत्तीसगडान आनी कितें जालें पळयलें आमी. आनी आज ते एक दोन ती घटना न्हय, आमच्या भारत देशांत सगळ्यान थोडे फावटी विशय तो रिपोर्ट जायना. आज माध्यम सरकारा कशें काम करता आनी सगळें करता. कितली क्रिस्त आमची पवित्र सभा सगळ्यांनी कश्ट वता आनी हिंसा भोगता. हें सगळ्यांत आज ही परिस्थिती थोडे फावटी एका तरेची भिरांतचे परिस्थितींत ह्या सगळ्या आमच्या क्रिस्तांव पंगड सांगता आयल्यात आनी सांगता काम करतात आनी एकामेकाच्या बऱ्यापणा खातीर, एकामेकाक राखच्याक, सांबाळच्याक, तांच्या खातीर वावुरच्या खातीर, तांकां सुरक्षा दिवच्या खातीर जायते क्रिस्तांव पंगड काम करतात. आनी देखून आमचे मदें जायते मदें संवाद आसा आनी सोडत आयला तो. आनी जरी तर असलें एक आमचे मदें आमकां असलें सोसूंक मेळना जाल्यार, असली हिंसा आनी सगळें सोसूंक मेळ्ळ्यार, तशें एका वाटेन बरें जालां कितें म्हळ्यार आमचें तें एकवट सडला. आमी सांगत आयले हांव जायते फावटी आमचे दुसरे शिकोवण आसल्यार आमचे मदें एक तराचें मोण ना जाल्यार तें सगळें सांडून कितें फरक आसात आनी कितें शिकोवण्यान कितें सगळें फरक आसल्यार आमी सगळ्यांनी सांगता येवंक कारण जालां. आमी बरेपण ताचे उपरांत तशेंच न्हय, आमी सांगता बरी सभा करची. दुसऱ्या संस्थांनी, आस्पत्र्यांनी, इस्कॉलांत समाजीक सेवा ह्या खातीर आमी क्रिस्तांव एकामेकाक कोण पंगड कितें म्हण करिनासतना वावुरचें आमी मस्त पळयता. जायते मिटींगांनी सांगता येतात मस्त कडेन थंय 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 असलें एसोसिएशनां आसात. आमच्याच कर्नाटका राज्यांत थंय आसा ऑल इंडिया युनायटेड क्रिश्चन फोरम फॉर ह्युमन रायट्स म्हण आसा. आनी हो संस्थो जायतें काम करता सगळ्या पंगडा हाडूंक. दुसरे कडेन जोनल एसोसिएशन आसा, तशेंच ऑल इंडिया असलें तांणी आसा केल्यात. आनी चिंतावन एक बरी जाप मेळोवंक सुरू जाल्या. परिणाम बरो जाला आनी चडान चड काम करीत आसात आनी वावुरतात सांगता मेळोन. स्पेशली असलीं पळय आतां मतांतर काडून आयिल्ल्या वेळार आतां थोड्यो केस आतां कोर्टांनी आनी घाल्यात आमी. थंयसर आमी एकामेका संपर्क दवरला, एकामेकाला दुसऱ्या पंगडाचे मुखेली सांगता येवन एकामेकाक आदार दितात, पयशांचो आदार दितात. एकामेका वकिलांचो संघ आसा केला सगळ्या आमच्या दुसऱ्या क्रिस्तांव पंगडाचे वकील आनी सांगता येवन हुशार मनशांनी थिंक टँक आनी असले एसोसिएशनांनी केल्यात. आनी हे सगळे पंगड आतां अशें वावुरतना आमचे थंय सतत एक एकवट सडला म्हणयात. ओके मोगाचे न्हू ह्या क्रिस्तांव एकवट आयोगाच्या वावरा विशीं सबार संगती आमी जाणा जाल्या आनी प्रत्येक जावन सांगता आयिल्ले वरवीं घर्शण उणें जालां आनी त्या मागीर एकामेका अशीर मनोभाव आसलो उणो जाला, एकामेकाक समजोवंक शकल्या. आनी ताज्या मागीर जें कितें हेरां उसारतात आनी फाती येतात आमी कितें करता तें एकामेका संवाद केल्ले वरवीं जाणा जावंक शकल्या आनी अर्थ करूंक शकल्या. आनी ह्या वरवीं आमी आमचे मदें लागीं आयल्या आनी जेजू क्रिस्तांतय आमी एकवटीत जावच्या वाटेर आसा. असले सबार संगती ह्या संवाद कार्यक्रमांत आमी आज आयकले आनी आमकां तिळसिल्लें फादर गॅब्रियल लोबोन. तुमच्या सर्वांच्या नांवान फादराबाक हांव देव बरें करूं. थँक्यू फादर. येस. आयच्या संवादा विशयान तुमकां कोणाकी कितेंय सवाल विचारूंक आसा जाल्यार या कितेंय तुमकां सांगूंक आसा जाल्यार तुमची सलाह आसा जाल्यार खंडी जावन तुमी ती उसार येता. वॉट्सॅपार तुमी सांगचें तर 9449821580 आनी तशेंच ईमेला मुखांतर सांगचें तर onilds@gmail.com. परत हे पोटी मेळटा पर्यंत तुमकां समेस्तां की देव बरें करूं. थँक्यू. समट आणि सावाला
पार जाता असताना सडई आमचो भावार सस्वा खडा तितलो भाव वाटतासल्यान कडपा सारक्या भाव वाटतान वाडल्यार खऱ्या भाव वाटतान सदा मागल्यार मागलली मेळटली मुळा सोम्यान सोम्या सडई आमचो भावार सोम्या सडई आमचो भावार सोम्या सडई आमचो भावार सोम्या सडई आमचो भावार मोरी माईक उलो मारता असताना सडई आमचो भावार सांता भक्तांची जिणी नियाळताना सडई आमचो भावार आराधन नवीन भक्तीन करता असताना सडई आमचो भावार मागणी रसार करून परताना सडई आमचो भावार सस्वा खडा तितलो भाव वाटतासल्यान कडपा सारक्या भाव वाटतान वाडल्यार खऱ्या भाव वाटतान सदा मागल्यार मागलली मेळटली मुळा सोम्यान सोम्या सडई आमचो भावार सोम्या सडई आमचो भावार सोम्या सडई आमचो भावार सोम्या सडई आमचो भावार समर्थ आणि सवाला दर एका आयतारा संजे 8 वरार तुमच्या डिवाइन वर्ड टीव्हीचेर कॅनरा कम्युनिकेशन सेंटर फेसबुक आणि यूट्यूब चॅनलाचेर राखून रावात. तुमच्या सवालांक जापी आपणायात. दुबाव पयस करा आणि क्रिस्ती जिवीत ग्रेस्त करा.